आयज आमी नायतोड वाडा नायबाग ह्या वाड्यार आहा. थंय कितलेशेच वर्सां हांगा रस्तो जावंक नासलो. सो हांगा कितलेशेच आमदार येयले पण तेंच्यांनी लक्ष दिवंक ना ह्या भितरल्या रस्त्याचेर. सो आमचो लाडको आमदार प्रवीण बाब आर्लेकर हेंच्यांनी लक्ष घालून रोखडो तो रस्तो करून दिला आमकां. सो ताका आमी मना काळजासून थँक्यू म्हणटा आनी असोच तेजो सपोर्ट आहा न्ही म्हणटा. तशेंच आमचे PWDचे एई जेई आनी तेंचो स्टाफ तांकां थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी काम बऱ्यातले बेगीन फास्ट करून दिलें तें. आमच्या मदीं आयज उपस्थित आमचे लाडके आमदार तशेंच आमचे पंच मेंबर PWD स्टाफ आनी आमचे गांवचे लोक. हो रोड आयज आमी रोडाच्या इनॉग्रेशनाक जमलेली आहा. इंटरनल रोड कितलीशीच वर्सां जाली, 10 वर्सां जाली हांगासर कोणीच लक्ष घालूंक नासलो. जाता तितले फास्ट सरान आमचे हे रोड करून दिल्या बद्दल बेगेंतल्या बेगीन पास करून हाडल्या बद्दल सराक हांव थँक्यू म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव नायबाग ह्या गांवांत आसा आनी हांगासर आयज आमच्या रोडाचे आयज इनॉग्रेशन आमच्या फावंडेशन स्टोन हांगासर आमी हे केल्लो आसा. तशेंच आमच्या हांगा उपस्थित आसलेले आमचे सरपंच, आमच्या डेप्युटी सरपंच आनी तशे मेंबर आनी गांवचे म्हणजे सगळे भाव आनी भयणांनो, खूब बरें दिसता जे आयज आमच्या सगळे मेंबर्स आनी सरपंचाचे वांगडा रावन काम करता आनी जे आयज कोणाक घरांनीत गरज आसा तांकां ती गरजेवन पेटतात. जे आयज हे इंटरनल रोड म्हाका दिसता खुबशीं वर्सां जालीं कोणी लक्ष दिवंक नासले, ते आयज तेंच्यांनी फुडें सरान आयज ही फायल एज फास्ट करून हे आयज आमी हे काम आयज कंप्लीट करपाचें आसा. आनी अशीच कामां आसतलीं तेंच्यांनी अशेंच काम करचें गांवांनी जे लोकांक घरांनीत गरज आसा ती गरजेवन आमच्या लोकांची गरज आमी हे करपाक आमी सदांच रेडी आसतले. जे आयज आमी म्हाका दिसता खुबश्यो आमच्या पेडण्यान हे रोडाची कामां आमी खुबशी आयज हातीन घेतलेली आसा. कित्याक आतां ऑलरेडी थोड्या दिसांनी पावसूय पडटलो, ताका लागून तशेंच रोडाचे तशेंच लायटीचे बी आतां सगळ्याक इंटरनल सगळे हेका स्ट्रीट लायट्स आतां ते चालू आसा. अशी खुबशीं कामां आयज पेडण्यान खुबशीं कामां चालू आहा आनी हे आमच्या डायनेमीक CM हेजे लक्ष बरें आसा आमकां.